सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आमी ल्हान आसतना आमचे दोतोनीन 10 उपदेश शिकल्या आनी तातूंतल्या एका उपदेशाचेर आयज आमी नियाल कोत्तेल्या. बायगेवंत आंतोनीचे विणोनीन काळजा मनाचे निर्मलपण सांबाळुया. जेजू ह्या संवसारान आसतना सगल्या पातकां मेकलो जियेलो आनी होच रस्तो बायगेवंत आंतोनीन आपणायलो. आयज आमी ताका निर्मलकायेच्या लिली फुलां म्हूण पाचारता. तर आमचें मन आनी आवंडे निर्मल दवरून पवित्रायेन जिवूंक आमकां बोल आनी कृपा ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. आयचें त्रेजेन भेटयता सिल्वेस्टर एंड फेर्मिना फेर्नांडीस. देवान तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूंक तांचेय खातीर मागुया. आनी आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवन आमच्या सगळ्या पातकांची दूख धरून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसडे मागुया. हांव पातकी सोर पवेदा देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून सोर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासलांच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, बरें तें सगळें तुज्या तावन उपजता. तुज्या मना सारकें आमी चिंतूंक जाय तें तूंच आमच्या मतींत घाल आनीक तशेंच करूंक आमकां आदार दी. ह्या विनंती करून मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्तांव देशी. तो तुजे सगळे पवित्र आत्म्यांच्या एकवटान जियेता, राजवट चलयता ससलांच्या ससलांक. आमेन. राजांच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी एलिजा ओरेप देवाच्या दोंगरार पावलो तेन्ना एक दोलींत रावलो. आवचीत सर्वेस्पराचें उतर ताका आयकूंक आयलें. भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. आनी सर्वेस्पर त्या वाटेंतल्यान गेलो तेन्ना इतलें कडक आनी खोर वारें मारलें की त्या वाऱ्यान सर्वेस्परा मुखार दोंगर फुटलो आनी खोडपांचो चुरो जालो. पूण सर्वेस्पर त्या वाऱ्यान नाचलो. वाऱ्या उपरांत 2 काम जालीं.
पूण सोर्वेस्पोर 2 कांपेंतूय नाचलो. 2 कांपे उपरांत उजो आयलो, पूण सोर्वेस्पोर उज्यांतूय नाचलो. आनी उज्या उपरांत एक मोड शीतल वाऱ्याचो आवाज आयलो. हे आयकतोच एलिजा न्हेसपा आवरोनान आपणें तोंड धांपलें आनी भायर सरून तो दोलीच्या दारार उबो रावलो. उपरांत असो उलयतलो एकतालो ताका आयकूंक आयलो. एलिजा, तूं हांगा कितें कोत्ताय? ताणें जाबाब दिलो, दोलबाराच्या सोर्वेस्पराचो मान राखचे उर्बेन हांव बोल्लां, कित्याक इस्रायेलाच्या पुतांदुवांनी तुजो कोरार सोडून दिलो. तुज्यो वेदी मोडल्यो आनी तुज्या प्रवाद्यांक तोरसादीन जिवेशीन मारले. एकलोच जिवो उरला तो हांव, आनी म्हाकाय जिवेशी मारूंक सोदतात. सोर्वेस्परान म्हणलें, आयलाय तेच वाटेन परतून दामास्काच्या ओरोण्यांत वच. जेहू निमकेच्या पुताक इस्रायेलाचो राजा कोसरूंक तुवें मागूंक जाय, आनी आबेल मेहोलाच्या शाफाताच्या पुताक एलिजेवाक तुज्या फाटल्यान प्रवादी जावंक तुवें मागूंक जाय. देवाचे उतोरें, देवाचे वडोदकार. आमचो जबाब, तुझे मुखामोल सोदीत आसा सोर्वेस्परा. म्हणुया, तुझे मुखामोल सोदीत आसा सोर्वेस्परा. सोर्वेस्परा, तुका उलो मात्ता म्हाका आयक. म्हजी दया कर, म्हाका जाप दी. तुजे विशीं म्हजें काळीज म्हाका सांगता. ताचे मुखामोल सोदीत राव. जबाब, तुझे मुखामोल सोदीत आसा सोर्वेस्परा. तुझे मुखामोल सोदीत आसा सोर्वेस्परा. तुझे मुखामोल लिपोवं नाका. तुज्या चाकराक रागान पोरो घालूं नाका. तुजे शिवाय म्हज्या आदाराक कोण ना. जबाब, तुझे मुखामोल सोदीत आसा सोर्वेस्परा. जिव्या मनशाच्या देशांत सोर्वेस्पराची दया मोया म्हाका भोगूंक मेळटली. सोर्वेस्पराचेर विस्वास दवर, थीर राव, काळीज गोड दवर, आनी सोर्वेस्पराचेर पातयेवन राव. जबाब, तुझे मुखामोल सोदीत आसा सोर्वेस्परा. उद्गार. जिगजिगतल्या तारां पोरी पृथ्वीर तूं पडजोलतलें. जिविताचें उतर मनशाक तुमचे जिणेक दाखयतल्यात. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातयेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. तुका सोल्या. जेजून आपल्या शिसाक म्हणलें, सांगलेलें आसा तें तुमी आयकलां, पडदुवार करूं नये. तर हांव तुमकां सांगता, जर कोणूय एके वस्तुरेचेर खामचारान दोळे लायत ताणें आपल्या काळजांत तिचे कडेन पडदुवार केलो.
तुजो उजो हात तुका पातकाचो सोयेक जायत जाल्यार तो उमटून काड आनी भायर उडय. कित्याक तुजी आख्खी कूड एमकोणांत उडोवंक घेवचे परस तुज्या एकाच सांद्याचो नाश जाल्लो तुका अदीक बरें. आनी तुजो हात तुका पातकाचो सोयेक जायत जाल्यार तो कातर भायर उडय. कित्याक तुजी आख्खी कूड एमकोणांत गेल्ल्या परस तुजो एकूच सांदो बिगडलो जाल्यार तुका अदीक बरें. हाचे भायर अशें सांगलेलें आसा, कोणूच आपले पोतडीक सोडून दितलो जाल्यार पयलें ताणें लग्न मोडणेचें पत्र तिका बरोवन दिवचें. पूण हांव तुमकां सांगतां, कामचाराचें एकूच कारण भायर रावन आपले पोतडीक सोडून दिता तो तिका पोरदुवारीन जायशी कोत्ता. आनी जो कोण तसले बायले कडेन लग्न जाता जाल्यार तोय पोरदुवार कोत्ता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. आकाळी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आयज पयल्या वाचपान आमी आयकलां एलिजा एका दोंगरार गेल्लो आनी थंय तो उबो रावलो. झुमझुमीत आनीक वादळ मोडाचे वारे कशे थंय आयले. इतले फोर की फातर पुडयान फुटले आनी दोंगर कोसळून पडले. पूण एलिजाक तातूंत देव मेवलो ना. ते उपरांत 2 कांप जालो आनीक तातूंय एलिजाक देव मेळ्ळो ना. उपरांत एक शितळ थंड वारे आयले आनी तातूंत एलिजाक देवाचें आसलें मेळ्ळें. आनी देवाचो ताळो तातूंतल्यान ताणें आयकलो आनी ताका कितें करचें तें ताणें सांगलें. आमी जायते फावटी देवाक व्हडल्यो व्हडल्यो वचुऱ्यां हितूं सोदता. व्हडल्यो वचुऱ्यां फाटल्यान धांवपाची गरज ना. देव आमचे भितर आसा. भोव पवित्रत्वी आमचे भितर ठिकाण करता. आमी देवाक पेल्या सवे वळखूंक जाय. पेलो देवाच्या आसण्यांचे रुपडे. तर चालते वस्तुरी आमी देवाक सोदुया आनीक आमच्या पेल्या सवे आनीक आमच्या जिविताच्या गुण्या सवे देवाक पळोवंक आमी वावरुया. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां सांगता, तुमी आयकलां, तुमकां एक आज्ञा आसा, पोरदुवार करूं नये. पूण जेजू ताचे वन फुडें वता. ताका आमच्या काळजाचें आनी मनाचें निर्मळपण जाय. जो कोण एके वस्तुरेक कामचाराच्या दोळ्यांनी पळयता तिचे लागीं पोरदुवार करपाची गरज ना. तेणें आपल्या काळजांत पोरदुवार आदारलो. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आमी शारांनी भोंवतालां आनी खंय एका काजाराक आमी गेल्या जाल्यार सारकी न्हेसोनासली जायती चेडवां आनी बायलो आमकां दिश्टी पडटात. पूण इट इज नॉट द फर्स्ट लूक दॅट मॅटर्स. आमी आमचो दोळो कुशीन काडलो जाल्यार आमी पातकांत पडचे ना. पूण आमी चोत्रायेन कुरियोजिदादीन ते वस्तुरेक चेडवाक परत पडय जाल्यार ती नदर की आमकां ताणण्याची जोर जातली
आमकां बोगोर बोगोर ती वस्तुरेचो उगडास येतलो आनी जेजून सांगला ते भाशेन आमी तिचे लागीं न्हिदपाची आशा दवरली जाल्यार आमी तिचे लागीं न्हिदनासतना काळजान पोरदुवार आदात केल्या आनी जेजू म्हणटा हे आयज आमकां मेळटा ते मुसलमान पाळटात तालाक पत्र बरोवन दिवचे बायलेक सोडटा जाल्यार तिका पत्र बरोवन दिवचे आनी अशें कोत्ता तो आपले बायलेक पोरदुवार करपाक आमंत्रण करता आनी जो कोण तसले बायले लागीं काजार जाता तो होय पोरदुवार आदारता अशें जेजू सांगता मोगाच्या भोवानी भयणीनो भाग्यवंत आंतोनीची मुर्ती आमी पळयता ताच्या हातांत एक लिली फूल आसा आनी तो लिली फूल जावन आसा निर्मळपणाची खुणा भाग्यवंत आंतोन आमचो आस्कारी ताची आमी देख घेवया आयज कितले पोरदुवारपण चलता बायल दुसऱ्या लागीं मौजा मागता घोव दुसरे बायले लागीं न्हिदता आनी मौज घेता आयज तरणाटी आमची 15-20 वर्सां जावच्या आदी कुडीचो भोग घेतात दादल्या आनी बायलेचो एकवट चेडवा आनी चेड्याचो कुडीचो एकवट फकत लग्नांत पवित्र जाता अशें जेजू आमकां शिकयता तर जावं चेड्यांनी जावं चेडवांनी आपूण लोग जातल्या त्या चेडवाक काजार जाता ते रातीक पुर्यान निर्मळ सांबाळूंक जाय आमी 2, 4, 5, 6 वर्सां बॉयफ्रेंड आनी गर्लफ्रेंड आसता कशें जियेता आनी जाय ते वायटाची ताणणी आमकां येता तर आमी आमच्या तरणाट्या खातीर मागुया आमच्या काजारी वस्तुऱ्यान दादल्यां खातीर मागुया दोनया देवान तांकां बोड आनी कृपा दिवन आपल्या लग्नाचो दीस ताणें मनांत दवरून सदांच आपले बायलेक घोवाक दिल्लें उतर सांबाळूंक आनी सदांच तें पाडूंक पळयत करूंक आनी तरणाट्यांनी आपूण लग्न जावसर एकामेकाचें निर्मळपण सांबाळूंक आनीक जे राती काजार जाता ते राती आपल्याकूच एकामेकाक दिवंक हें जावन आसा देवाचें मन हें मनान दवरुया आनी आमी सगळ्यांक तातूंत भाशेन काळजाचे आनी मनाचें निर्मळपण सदांच सांबाळूंक आमकां बोडाची कृपा दी म्हणून मागुया उबी रावया हे वेळार आमची मागणी आमचे ओत्रेक आनी आवंडे आमी सुर्गीच्या बापा मुखार दवरुया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवाच्या उतराचेर परगटणार जावन आपले पोरजेक निर्मळपणाचें व्हडतेपण शिकोवंक पोरजेक पवित्रपणाचे वाटेर हाडूंक तांकां उर्बेन बोर म्हूण बापा लागीं मागुया दोयाळ बापा आमचे मागणे आयकून घे बापा आमचो देश कारबार चलयतल्यांनी सगळ्या खोटेपणांतले ते भायर सरूंक आनी देवाक जाय ते भाशेन चलोवंक आपलें जिवीत पातकां मेकळें सांबाळूंक तांकां जानबाय बोर म्हूण बापा लागीं मागुया दोयाळ बापा
सगळीं क्रिस्ती बावडट्यांनी आपलें जिवीत न्हयच कडी वाटेन पूण चिंतनांनी उतरांनी आनी करण्यांनी निर्मलपण सांबाळूंक भाग्यवानपणाचो रस्तो आपणायल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. आयचे प्रेझेंट भेटयतल्या सिल्वेस्टर आनी फेर्बिना फेर्नांडीस देवान तांचेर भाग्यवंत आंतोनीचे मजतीन आपलो आशिर्वाद घालूंक सदांच बरे भलायकेन सांबाळूंक तांकां बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. गांवचो एक भुरगो तरणाटो दुबाई बोडकुडीत आसा. 2 वर्सां अदीकूच जाली. भाग्यवंत आंतोनीन तो दुसरे कडेन आसलो. ताच्या बापायचेर एक खूण केला म्हूण घातलेले. तो थंय रावलो पूण हांगाय हाजीर जालो आनी बापाय वेली ही खुणांचे आरोप ताणें बापायक निवारलो. तेच भाशेन भाग्यवंत आंतोनीचे मदतीन हे भुरग्याक खरी नीत मेवल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. स्वर्गीच्या दयाळ बापा, हे आसात तुज्या भुरग्यांचे मागणे आनी गरजो. तांचेर तुजी दयाळ दीस घाल आनी जे आमी भिनयलां आनी भिनोवंक ना पूण आमकां गरज तेय फावो कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्तांव आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. भेटवणेच्या वेळार आमी गायन गायतले. निर्मळ बेट उंड्या सोऱ्याची C26 पेज 39. निर्मळ बेट उंड्या सोऱ्याची सोम्या जेजून ती घोडलोली. ताहांचे कोण आपले मासरो ताणे पोसूंक आमच्या ओतम्या. एक पोट करून जेजू बोलये आमच्या काळजाची भेट करता. बापा मानून घे एकान तुझ्या मानान समोर पिता. म्हज्या भाव मैडनो, हें तुमचें आनी म्हजें बलिदान सोर पदवीदार देवाक मानता तसलें जाल्यार प्रभू मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्वर मानून घेवं. बापा, तुजी भोक्ती करून आमी तुका बोंबतांव त्या बलिदानाची हेचेर तुजी दयाळ दीस घाल. ही भेटवणी तुका मानो आनी तिचे वरवीं आमचो प्रिती मोग वाडो. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची खाड जावं उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासलांच्या देवा सोर कडेन सोरताय. आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक उलटव्यार उसलय. ताचे वरवीं नव्यान आमकां
तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रोसना आनंदान करता तुजी सेवा. पृथ्वीर तुका वाकाणटा. तारण मेळ्ळेली तुजी पुर्जा स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिवन वाचता. तुज्या संतां भक्ताची सोबा देखून सगळ्या देवदूतां सगाती संतोषान आमी निरंतरी तुजी इस्तुती करता. बापा खरोच तुम पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण मागता. जावं ते आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशीन कोश्ट मरोन सुसुगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समाज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जाता उसरे कास घेतली. तुका रव्यान दिन वाचलो. ते आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समाज घेयात आनी आपले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी शास्त्रीक कराचे रगत. पातक्यांचे बोगसळे मेळच्याक तुमच्या पासत आनी समाज मनशां पासत ते वारावतले. हें म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो गुट परगोटुया. सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी एकाच इतलें पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसूर आमी तुजें मरण परगोडटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्ती पडी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची कास तुका आमी समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड रगत शेवतल्या आमी समजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबा, फिलीप नेऱ्याच्या बिस्प साहेबान सगळे आदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरोवंस धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकूट कर ताका आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पडजोडीत मुखार मोड पडोवपाक कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण मागता. आंकवाल मरे देवाचे माये सगळी तिच्या पोती बागेवन जुजे बागेवन दरनुता बागेवन तांतोनियान सोर काडी तुका मारवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी.
तांच्या सगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकांय फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सगाता, त्या जेजूटाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वोंदो आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. एकाच काळजान एकाच मनान जेजून आमकां शिकयलां तें प्रार्थन विस्वासान म्हणून आमच्या स्वर्गीच्या बापाक आमी उलो करुया. आमच्या बापाक स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो गिराय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिसांव, तशी आमची पातकां बरोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वर्सान वतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार खातीर सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, म्हजी शांती तुमकां दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेरय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बोर्ताचे दीस घाल आनी तुजे खुशे प्रमाण तिका शांती दिया कोटान सांबाळ. तूं जी येता राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सुमियाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटले, आमची कागूत आमची कागूत देवाचे जिवन जेजू ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती आमकां सदांच काळीज मनान नितोळा निर्मळ रावंक ती आपयता. हे शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती सगळे आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हणजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. मी कोमयाचे मागणे म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले पुरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोळशिलो कोट सोडूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुवें आमकां वाडलांचें जेवण काण आमचे पिडेक वखद
ताचे वरवीं सोर पातकांतली आमकां सोडय आनी तुजे खुशे प्रमाणे चलोवंक आमकां घोटाय दी ह्या मागता हांव तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचुर्यात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मागडे भाग्यवंतातोन तुज्या नांवान आनी तुजे विणवणेन देवान केल्ली विजविता आयकून व्हडा बरवंशान हांवूय तुज्या फुडें येता आनी तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल म्हूण खालते फुडें मागता. नोमान तुका भाग्यवंतातोन निर्मळकायेच्या लिली फुलां, नोमान तुका जाणवायेच्या सागरा, नोमान तुका देव मोगान पेटलेल्या शिववर्तनाच्या दोरदुता. खोर म्हजें जिवीत नितळ आनी निर्मळ, बोर म्हजें मन जाणवायेन, पेटय म्हजें काळीज देव मोगान. आनी देवाचें उतर सोर भोंवती म्हज्या खोदण्यांनी परगटूंक म्हाका शिकय. भाग्यवंतातोन दुखेस्ताच्या बुजवणारा तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल आनी पडे म्हजे दोळडीर आनी उपद्रे, उस्की आनी कोंती, भिरांत आनी आकांत. तुजे बेगीन आसलेल्या बाळका जेजूक म्हज्यो गरजो उक्त्यो कर आनी मेळून गे म्हाका हो उपकार आनी म्हज्या उस्क्या कोंतींतलो म्हाका निवार. जण एकल्याक जायते मागचें. हे देवाच्या इश्टा, हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजे उजीर हांव वळखून घेता आनी म्हजें कोते बरीत काळीज तुका उक्तें कोत्ता. आनी तुजे बेगीन आयिल्लो तोच बाळक जेजू तुजे विणवणेन म्हाका बोगसणें दितलो आनी गरज त्या कुडियात्म्याच्या देड्यांनी बदतलो म्हूण हांव आस बाळगितां आनी बरवाशान रावतां. उतऱ्याच्या भाग्यवंतातोन तुका उलो कोत्तेल्यान तूं ना म्हणनाय, पूण सदांच पावूंक तूं राजी. तर तुजे पदवेदार मजतीन मेळून गे म्हाका निर्मळाय आनी कुंवाळाय, थोंडाय आनी शांतीताय, ल्हानविकाय आनी सोस्तिकाय आनी खालतेपण सदांच म्हज्या वडिलांच्या उतरा खाल चलोवंक. आमच्या पाप सायबाक, बिस्प सायबाक आनी सगळ्या बिस्पांक आनी देव म्हयनारांक तूं राख आनी सांबाळ. जेजू सारके बरे गवंडी ते जावंक आनी ताच्या हातांत घाल्ल्या हिंडाक सत्ताच्या आनी उजवाड्याच्या मार्गान चलोवंक ताका मजत कर. आमेन. सांतांतुनीच्या मानांक आमी गायन करतल्या दोनयाच्या ह्या धर्मवीरान. Pira rogacia sotica